तुम्ही पोत्तून आता हिंगा हेका येले कित्याक लोकांनी कितें म्हणलें कितें पोत्तून वास हिंगा येता म्हणून तर सांगूंक शकता की कितें जालें एक्झॅक्टली आतां पोत्तून ना पोत्तून काल राती परत हांगा वास येवपाक लागलो लोकांची हांगा कंप्लेन येवपाक लागली कितें कितें हातून आनी काल ते सगळे गांवचे सगळे वाड्यावयले सगळ्या लोकांनी म्हाका मेमोरँडम पंचायतीन दिले की बाबा हाजे स्ट्रिक्ट एक्शन बी जावचें म्हणून सो हांवें त्या प्रमाणे आज लेटर धाडटा हाका आमी डेप्टी कलेक्टराक आनी हाका आमचे कोण पुलिसेक हांवें दोगे दोन लेटर धाडला आनी ताका स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची हांचेर ओके म्हणून हांवें डिमांड केला कारण आनी हाचेर इवन हांवें हे सगळो जो ब्रिफींग आसा ते सगळे ब्रिफींग हांवें सी एम ओ ऑफिसाक दिला पयली आसा पयली सी एम ओ ऑफिसाक ब्रिफींग दिली तांकांय पण कांय खबर नासलें अशें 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 जालां म्हणून कळ्ळें आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी बी थंयच्यान डेप्युटी कलेक्टर बी फोन करून बी हाजेर एक्शन तांच्यांनी इनिशिएट केल्ली एक्च्युली वर्बली ती आनी आज हांवें ऑफिशियल कंप्लेंट दिल्या डेप्युटी कलेक्टराक आनी पुलिसेक दिल्या पुलिसेक कोणाक ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन ओल्ड गोवा पुलीस ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन आतां हें पळय आसा न्हू थोडे लोक कितें म्हणटा कितें आजून पासून तो रेजिड्यू हे हितून आहा आहा कोहो दिसता तांकां दिसता म्हणटा कितें ते म्हणटा तावय हरपदा मातशें ब्रिदींग वास आमकांय वास दिसता येता मातसो उरतलोच न्हू तो वास ओके आनी हे आतां आयज पोल्युशन बोर्डाचे येयलेले तर तेणी कितें हें केलां हिंगा येवन एक्च्युली ते हांगा ते टॅस्टींग येवपाचें म्हणून हांव येयलो म्हाका तेन्ना आपयलो टॅस्टींग बिस्टींग ते वॉटर टॅस्टींग वॉटर टॅस्टींग करपाक येवपाचें आसले येवपाचें दिसता म्हाका ते त्या खातीर हांवूय हांगा येयलो आतां आनी आतां फायर ब्रिगेड बी ते वर्कआउट काम तांचे चालू आसा तर आतां हे जे पळय तुवें म्हणटा पळय डिमॉलिशन आसा जो पळय सगळे डिमांड करता लोक डिमॉलिशन आसा तो प्रोसेस केन्ना स्टार्ट येतलो ते पळय आमकां सगळ्यांक खबर आसा डिमॉलिश बरें इलिगल पसून स्ट्रक्चर आतां हांव नियाजा कडेन इलिगल स्ट्रक्चर आसा हे इलिगल स्ट्रक्चर आतां हांव डिमोलीश करपाक हांव आतां कितले वर्सां हांव केस दवरता कांय बेश्टे करून ते विल्डर घालपाक मेळना प्रोसेस आसा आतां 8 दीस पयली आमकां आमचे ते तांचे तांचे आमी ताका डिमोलीश ऑर्डर ऑलरेडी काडलेली नियाजाक ती 8 दीस पयली तांच्यांनी तांचे अपील केले ते डिसमीस केला तांचे आज डेप्टी कलेक्टरांचे डिसमीस जाला तेजे आतां ते फुडें वयतले की म्हाका खबर ना पूण ते डिसमीस जाला ताका प्रोसेस आसा प्रोसेस डिमोलीश आसा ते आमी फाल्यां हाडून शकना ताका प्रोसेस प्रोसिजर करता प्रोसेस आमी इनिशिएट करतले 100% ओके प्रोसेस कितें आसा पळय तो इनिशिएट करता बाबा हो डिमोलीश ऑर्डराचो प्रोसेस इनिशिएट जावंक जाय तो प्रोसेस इनिशिएट करतले एज फार एज द एक्टिविटीज कन्सर्न न्ही एक्टिविटीज आमी टोटली स्टॉप केले टोटली स्टॉप एक्टिविटी ताका आनी हे आतां एक्टिविटी आसा ती पोतून आनी ताका चालू करूंक मेळचे चालू करूंक मेळचे ना एक्टिविटी ताका चालू करता जाल्यार आमी इमिजिएटली पुलीस धाडटले आनी ते एक्टिविटी बंद करतले तर आतां एक तुमचेर एलिगेशनय जालें पंचायतीचेर नॉट तुमचेर पंचायतीचेर एलिगेशन जालें की हिंगा कॉम्प्रोमायज करता म्हणून तर आदी म्हणटाले ते येताले ते तांकां आपयताले आनी मागीर म्हणटाले कॉम्प्रोमायज करताले आनी मागीर म्हणटा ते दामून दवरताले तर तेजेर तुमचें कितें कॉम्प्रोमायज म्हणटा पळय हे इलिगल स्ट्रक्चर जी स्कॅपयार्ड हांगा चलता ती आयची न्हू हाका 20-20 वर्सां जाली हाज्या पयली कितलोसोच पंचायतीत जावन तांच्या आशिर्वादांनी चालू तयार जाला हे आयज आमच्या पंचायतीन चालू करूं ना किंवा म्हज्या टेन्युअरांनी चालू जावं ना हांव आतां काबार करपाचें सोदतां हांवें तांकां कितल्या वर्सां सांगलें की बंद करा म्हणून तुमचें हांवें ताका वरवली घरा कडेन म्हाज्या आपोवन ताका पर्सनल लेवलाचेर ताका सांगलें तुमचें बंद करा म्हणून कळ्ळें पंचायतीन ताका आपूण सांगलें तुमचें बंद करा म्हणून तेंच्यानी म्हाका 6 महिने मागले 6 महिने जे आपूण 6 महिन्यांनी बोला आमी सगळें क्लियर करता म्हणून म्हाका वरवली सांगलें आपूण 6 महिन्यान जर आमी कळ आनी ताका 6 महिन्यान तूं आतां हे मजें जातलें म्हाका कांय खबर ना 6 महिने कोर म्हणून ताका आमी हांवें सांगलें ताका कॉम्प्रोमायज म्हणना हांवें आतां स्ट्रिक्टली सांगलें की बाबा तुमचें बंद करचें एक्टिविटी बंद करचें रेजिडेंस एरियेन हांव म्हणलें तुका स्कॅप यार्डाक हांव प्रमोट करना रेजिडेंस एरियेन स्कॅप यार्डार म्हाज्या मतान स्कॅप यार्डार म्हणटा ती जाय स्कॅप यार्ड आसपाक जाय स्कॅप यार्डार सगळ्याक सगळ्याक गांवभर स्कॅप पडटले पूण ताका सिस्टम आसता कितें हांवें सांगलें तुमी भायर खंय वचून बिझनस करा हांगा तो मातसो स्कॅप बंद करा हांवें ताका बरोबर हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें सो कॉम्प्रोमायज हांव केन्नाच तांचे कडेन करूं ना कसलेच आनी एक्च्युली लोकल्सूय पयली तांचेंय कितें वतालें तुमचो टॅन्युअर आसा पळय त्या टॅन्युअरान तुमी कॉम्प्रोमायज करपाक सांगना शी नेवर नेवर हांव कॉम्प्रोमायज करपाक हांव स्ट्रिक्ट हांवें म्हाजें कितें आसा म्हजें कितें प्रोसेस आसा हांव तुका हांव काल फायलूच घेवन येयला मागीर सगळी सगळें आसा पळय ती सगळी कितें आसा कॉरस्पॉन्डंसांचे कितें आसा हांवें सगळी केल्लेली आहा आनी कॉम्प्रोमायज नथींग आनी इलिगलिटीचे कडेन तर हांव कॉम्प्रोमायज केन्नाच करून आनी करचोय मेळ केन्ना लायफान